दिसपटी तुरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताचें नांवान येवकार. जुनाची 14 तारीख 2024 जसो गोंवली. एझिकेलाचें पुस्तक आवयसपूर 30:4-12 अशें म्हणटा, जसो गोंवली आपल्या शिंपडलेल्या हिंडा मदें आसतना तांकां सोदून काडटा, तशें हांवूय म्हज्या मेंढरांक सोदून काडटलो. देवाचें उतो आमकां देवाचो मोग कितलो पळय तो जायते भाशेंनी आमकां दाखोवन दिता. म्हजे उतर म्हणटा एक आवय भाशेन तो आमची भुजवण करता. आनी एका इजास पुस्तकान 60:13 आनीक स्तोत्र 103:13 आमी पळयता एका बापाय भाशेन बापूय कसो तो कुयदाद घेता आनीक जी कोण ताका ताजी ताजें भेन धरून चलता पळय तो ताची कुयदाद करता आनी तो एक बरो गोवणी जावन आसा. स्तोत्र 23 तातूंत फकत 6 वडी आसात, पूण दर एक वड पळय बाप कसो पळय तो एक बरो गोवणी एका गोवंड्याचो बरो गोवंड्याचो मूग थंय दिसून पडटा. दावे थंय दाखोवन दिता आनीक तो उत्साहनी करता भावार्थान की सर्वेस्पोर म्हजो गोवणी आनी कांयच म्हाका उणेना. आनीक तो पसून एक गोवणी जावन कसो पळय आपल्याकूच एक शैली कशी ताणें खालती केली आनीक हें आमीक तो जाणा पळय ज्या भाशेन ताका जाणा ताजे भितर ताका एक खबर आसली की आपल्याच्या जिवितान पसून एक गोवण्याची गरज आनी ताणें जेजू क्रिस्ताक तो आपल्याचो गोवणी म्हणून ताणें सर्वेस्पराक आपल्याचो गोवणी म्हणून ताणें मानून घेतलो. आनी ज्या भाशेन पळय दावीदान ताका विचून काडलो आनीक सर्वेस्पणान पसून तेंच मागीर म्हटलें हांव जावन आसा एक बरो गोवणी आनी बरो गोवणी आपल्याचे शिणे पासयेत आपल्याचें जिवीत भेटयता. जुवांव हांवें स्पर्धा ओड इकरा ताचे पे भासावणेक तूं वेंग मानून राव आनी जेजू क्रिस्ताक अशें म्हूण जेजू तूं जावन आसा म्हजो गोवणी, तूं म्हजो आनीक हांव तुजो जावन आसा. हांव म्हजें जिवीत तुकाच संपूर्णायेन तें तुका भेटयता, तुकाच हांव सगळें आनीक तुकाच हांव सगळें दिता. आनीक ज्या भाशेन पळय जरी तर एका चालत्या गोवण्याक एकूच तो शैली आसा जाल्यार ताच्यान तें सगळो मोग आनी सगळें ताचें टेंशन त्या कुयदाद त्या एका शैलेक त्या गोवण्याक दिवंक जाता. जरी तर ताचे लागीं 80 तरी अशीं मेंढरां आसात जाल्यार आनीक तातूंतल्यान जरी तर पळय खंयचे एक मेंढर ताचें तर पांव तर तो मोडलो वो कितें ताका तर बरो ना जाल्यारू ताच्यान दुसऱ्यांक तितली कुयदाद दिवंक जावचें ना. पूण देवान पळय आखो हो संवसार रचून हाडला आनीक तरी आसतना तो खासगी एकल्याची पळय तो कितें तो कुयदाद करता. तो एके सामारी वस्तोरेक एके वस्तोरेक सोदून तो गेलो आनीक त्या बेतेस्ता पुला लागीं पसून थंय आशी पसून थिंगासोर एका मनशाक पळयता तो 30 आनी 8 वर्सां दुयेंत आसलो आनी बरो नासलो पळय ताका तो बरो करून गेलो. आनीक तो गारासीन म्हणटा पळय त्या शिमित्रेन रावतालो पळय तो एक मनीस पळय ताका पसून जो मेळ्यात्म्यान तो बोललो आसलो पळय ताका पसून सोडूंक तो गेलो. ताणें एक निकोदोमसाक ती रात ताणें ताजे सांगाता ताजे सांगाता ताज्या प्रश्नाक ताणें सांगली आनी हे सगळें आमकां दाखोवन दिता पळय कसो देव दर एकल्याक आपल्याचें पर्सनल जें आसा पळय खासगी तो आमकां कुयदाद दिता. आनीक सर्वेस्पराचें उतर म्हणटा इजास पुस्तक आवयसपूर 40:3-2 उदकांतल्यान वेशी तुज्या सांगाता हांव आसतलो, नदयेंतल्यान वेशी त्यो तुका घिरसच्यो ना, उज्यांतल्यान चलशी तूं लासचो न्हय आनीक दोगांत तूं उलपोचो न्हय. देवाच्या भुरग्यान तूं ताची शैली म्हणून सर्वेस्पोर तुका सोडयतलो, तुका सांबाळटलो आनी तुका उबारून स्तोत्र 23:2.
पांचवो छोरो मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडूंक दिता, शितोल उदका सोरी म्हाका व्हरता. सकाळचें वाचप इज्राचें पुस्तक अवेसवो 9 आनी 10, सांजचें वाचप दोन जातो इतिहास अवेसवो 1. सोरेस परचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.